सेशन विथ कॅप्टन हांव पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक जेन्ना आमी बाणावले गांवांत आमचे लोकसभेक इलेक्शनाक आयले तेन्ना आमकां तुमी बाणावलेकारांनी एक मोग दिलो, तशेंच आमचे कॅप्टनाक भोव मतांनी तुमी निवडून हाडलो. ताका हांव हांव कॅप्टनाच्या नांवान तशेंच आमचे काँग्रेस पार्टीच्या नांवान सगल्यांक हांव काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमी सदांच म्हणटात बाणावलेकार एक क्रांतिकारी. हांव सदांच आमचे इलेक्शनाक जेन्ना ड्युरींग लोकसभा हांव सदांच म्हणटालो बाणावलेकार हे बाणावलेकारान आमचें गोंय सांबाळलां. कित्याक तुमी पळयलां आसतले ओपिनियन पोलाक बाणावलेकारान आयज म्हणूंक शकता की हे आमचें गोंय बाणावलेकारान सांबाळलां. आनी बाणावलेकार सदांच हुशार. बाणावलेकारांक खबर आसा कोणाक जिखून निवडून हाडपाचो, तशेंच उडोवपाकूय हुशार. सो हांव जाणा कित्याक बाणावलेकार एक साश्टीकार. साश्टी आमी सदांच आमी म्हणटा आमी साश्टीकार, आनी साश्टीचें कॅपिटल खंय बाणावले. बाणावलेच्यान चालू जाता. कित्याक आयज पळयलां तुमी जायते आमचे गोंयांत जायत जाण म्हणटा अरे गोंया बाणावले काँग्रेस खंय आहा रे, काँग्रेस काबार म्हणून. तशें ना तें. आतां पळयात काँग्रेस आमी म्हाका दिसता 99 कोण म्हणूंक लागलो 99 लास्ट MLA होय आसलो. पूण आमी 2009-2014 आमी आमचे लोकसभेक पळयात, कित्याक 2014कूय तशेंच 2019कूय बी आमी आमचो आमदार आसून आपूण आमी लोकसभाक बाणावले भोव मतां दिल्लीं आसा काँग्रेसीक. Congress still exists in Benawali. It is not that we don't exist in Benawali. कांय कारणांक लागून थोडे सेल्फिश लिडर आयले हांगा जे आतां नायत, ते काँग्रेसीक काबार केला दिसता. आनी आमचे कांय कारणांक लागून एलायन्स करून आयज बाणावले आमची काँग्रेस सिंबलूच ना. आनी आयज म्हाका खुशालकाय भोगता की आयज लोकांक पळोवंक, कित्याक आनी जायते आमदार आसता करंट MLA तांकां भिवनूय येयना अद्दे कडेन जायते कडेन. पूण बाणावले तशें ना. कित्याक म्हाका दिसता हे बाणावले जे म्हणटा काँग्रेस डजंट एक्जिस्ट, आय एम शुअर इट डज एक्जिस्ट एंड वी वील शो यू इन 2027. आनी 2027 हांव तुका आश्वासन दिता, तशेंच आमचो कॅप्टनूय दितलो, तशेंच आमचे AICC इन्चार्ज डॉक्टर अंजली निंबळकारूय बी आयली. तेन्ना तेणूय सांगलां कितें दे वोंट बी एनी अलायन्स इन गोवा. आनी हांव सोजमता कित्याक बाणावलेकार एक पावटी बाणावलेकारांनी 2027 तुमचे मदें आमी न्हू कोणें जायत्यो चुक्यो जाल्या काँग्रेसाच्यो, हांव ना म्हणिना, पूण तुमचो ब्लॉक गोट आसूंक ना. आनी हांव सोजमता तुमचो ब्लॉक तशेंच ब्लॉकाचे मेंबर आसा आयज गोट करीत आयल्या. हांवें लास्ट 1 वर्स पळयता, कित्याक जे पर्यंत तुमचो ब्लॉक स्ट्रॉंग आसना ते पर्यंत इट इज डिफिकल्ट टू गीव युअर चॉयस. आमी पळयलां, कित्याक इवन ड्युरींग लोकसभा इलेक्शन जायत्यो आडकडे तुमचे काँग्रेस ना, काँग्रेस तुमचे टिकेट लास्टाक विकतले म्हणटाले. पूण आमी दाखोवन आयले जेन्ना लोकसभाक आमचे कॅप्टनाक जे तुमकां जाय तो कॅन्डिडेट दिल्लो काँग्रेस पार्टीन, आनी तुमी ताका निवडून हाडला. आनी तशेंच हांव सोजमता आतां तुमकां जाय तो कॅन्डिडेट तुमकां बाणावले मेवतलो, हें म्हजें आश्वासन. तशेंच आमचे पार्टी लिडर बाबा अमित पाटकरा कडेन उलयलो हांव. तेणें सांगलां बाणावले आमच्यान सोडूंक जायना, इट इज अ काँग्रेस पॅशन. आनी हांव उलयल्लो तेजे कडेन. सो अमित पाटकर तशेंच आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आसा, तुमच्या बरोबर आसा, जे फुडले पावटी आतां आमची जिला येतली, जिलाक आमचो बाणावले कॅन्डिडेट आसतलो. इट वील बी युअर चॉयस. जे हांगा लोक आसा तुमचे मदें आसूंक जाय. 2027कूय तेंच तुमचे मदें तुमी चूज करपाचो, आमी हाडून तुमकां घालचो ना. दीस इज द स्टँड वी हॅव टेकन विथ द न्यू काँग्रेस. जे आमचे यूथ आमचा पार्टीचो प्रेसिडेंट अध्यक्ष तशेंच आमचे आमदार बाब एल्टन
तशेंच युरी आमची यंग टीम आसा, तशेंच आमचो कॅप्टनूय आसा. तुमकां जाय तो कॅन्डिडेट तुमकां ह्या वर्साक झिलाक मेवतलो. तशेंच 2027 आनी हांव सोजमतां 2027 हांगा काँग्रेस MLA आसतलो. ही 2 उतरां आयकिल्ली म्हूण सगल्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें.